नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परमामणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. राज्यांत पावसान धरलो बरोच नेट. 70 तशेंच हेर वाठारांनी रस्ते गेले उदकापोंदा. लोकांची जाली बरीच धांवपळ. $39A कलमा 8 TCB कार्यालयाच्या भायर लोकांचें आंदोलन. कलम 39A करात रद्द. निवेदनां सादर केल्ल्यो मागण्यो करात 15 दिसांच्या भितर पुराय. आंदोलकांची शिटकावणी. गोंयांत इन्शुरन्स नासतना गाडी चलोवपी लोकांचेर येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होन उक्तायला हुस्को. गाडयांचे इन्शुरन्स मेळोवपा खातीर 1 म्हयनो दिला मुजत. उपरांत खर कारवाय करपाची दिल्या शिटकावणी. काँग्रेस वेंचणुकेच्या 6 म्हयन्या आदी प्रदेशाध्यक्ष बदलपाक शकता जाल्यार लोकांचो उमेदवारूय करपाक शकता जाहीर. कुंकळ्ळी मतदारसंघांतल्यान लोकांचो उमेदवार म्हणून लढयतलो वेंचणूक, सांगता एल्विस गोम्स. विदेशांत नोकरेचे हायस दाखोवन फटवणूक केल्ल्या प्रकरणांत 3ऱ्या दुवाविताक केली अटक. गोंय पुलिसाच्या गुन्यांव फांट्याची ही व्हड कारवाय. कला अकादमीच्या ओपन एअर माचयेचे बुन्यादी फातर बसोवपाक सरकाराचें आश्वासन आसा अजूनय हवेत. कला राखण मांडाच्या फुडाऱ्यांनी केले सणसणीत आरोप. दिल्ले उतर जर पुराय जालें ना जाल्यार करतले खर आंदोलन, दिली शिटकावणी. आनी आतां खबरो विस्तारात. राज्यांत सध्या उटंगराचो पावस पडपाक लागिल्लो आसा. 70 तशेंच हेर वाठारांनी रस्ते उदकापोंदा गेल्यात. हवामान खात्यान दिलेल्या म्हायती प्रमाण 24 वरांत सांगे मालात सगळ्यात चड म्हणजे 133.5 मिलीमीटर पावस पडलो जाल्यार पणजे सगळ्यात कमी 6.5 मिलीमीटर पावसाची नोंद जालेली आसा. अचानक पडिल्ल्या ह्या व्हड पावसाक लागून लोकांची बरीच धांवपळ जाली. रस्त्यांचेर उदक भरिल्ल्यान येरादारीचेरूय परिणाम जालो. हवामान खात्यान 17 जुलयाक येल्लो अलर्ट जारी केला आनी फुडले 6 दीस म्हटल्यार 18 ते 23 जुलय मेरेन मध्यम गतीचो पावस पडपाची शक्यता हवामान खात्यान उक्तायला. नागरिकांक सादूर रावपाचो सल्लोय दिला. डेली ओनर आहा त्यांनी आमकां कॉल केला की असलो की ना की हांगा उदक भरल्या सातोड्या रस्त्यार आनी एक अननोन गाडी थंय पार्क केल्ली आहा. इमिजिएटली आमी टर्न आउट केलें. येवन पळयता जाल्यार ती गाडी ब्रेकडावन आहा दिसता. आमी मागीर ओनराक कॉन्टेक्ट केलो. ओनर हांगा येयल्लो आहा. तो म्हणटा की आपूण एक थोडे मातशें मायनर रिपेर आहा ती करतलो आनी काडटलो. हांगा वयताले न्ही सातोड्या, कितें जालें? आयज आमची एक्सपोजर विजीट आसली. ते पेडण्यासून फार्मर येयल्ले ते सातोड्याचो विनोद बरे आमचो हे आसा फार्मर. सो तेज्या कडेन ते वचपाचें आसलें. पूण कालच्यान जो पावस पडलो त्या पावसा खातीर आयज जे सातोड्या वचपाचो जी वाट आहा तो रोड आहा तो उदका सकयल गेल्लो आसा. उदक असो खूब आहा. सो तेका लागून जे सातोड्या गांवाचो जो संपर्क आसा तो सध्या बंद जाल्लो आसा. तुम्ही आता दोन रोड आसा न्ही, एक वेळसाच्यान आणि एक याद वेळसाच्यान. सो तुम्ही दोन्ही रस्त्यार गेले? हय हय, दोन्ही रस्त्यार गेले. पण दोन्ही सेम आसा. हय, उदकच भरलेलें आसा. पावसान बरो नेट भरलेलो आसा आनी आमचे वाळवंटी आयज कुटुंब भरलेले आसा. आतां फ्युचरान चिंता आमकां व्हडलीशी करपाची गरज ना. येणारो काळ आमकां उदकाचो कसलोच पाणी टंचायेचो प्रश्न दिवचो ना. काल रात दिसभर पावस ना काय ना. अचानक बाबा रातचो पावस पडला आणि आता पाणी भरलेले हा भाटान सगळे.
आणि भरपूर हे पळय आता कितें जाता कांयच कळना पाणी कितलेशे आहा पळय. सध्या सत्तरीन पावसाचो जोर एकदम वाडलेलो आसा आणि काल रातीच्यान अचानक पडलेल्या पावसा खातीर खुबशा जाग्यार पूर आयिल्लो आसा. मेन म्हणटा ते जी वाळवंटी न्हंय आसा, रगडा न्हंय आसा, म्हादय न्हंय आसा, तशेंच इतर जी बारीक बारीक न्हंय आसा, नाले आसा, ह्या न्हंयक पावसाच्या उदका खातीर पूर आयिल्लो आसा आणि रस्त्याचेर रस्ते आसा हे उदका सकयल गेल्ले आसा. ताका लागून कांयशे जे गांव आसा हे सुद्दां तेंचो संपर्क तुटलेलो आसा. पैकुळ हांगासर सुद्दां रस्त्यार उदक आयिल्ले कारणान 2-3 गांवांचो संपर्क ह्यो तुटलेलो आसा. वालपय गोयली पंचायत मुरमण्या गांवांत उदक भरलेलें आसा रोडार. सगल्यांनी सुशेगाद रावचें, कोणी हायफर गाडी उदकान घालची न्हू. गव्हर्मेंटाक आमी सांगलेले, परत पंचायतीनूय सांगलेले कितें तरी हेचेर तोडगो काडचो म्हणून. तुमच्या अभ्यासानुसार अंदू पावस कितले रन काडटलो कसो दिसता तुमकां? Oh, that's a $1 million question. But I would say this monsoon should be all right. With all these things said, and at least for the state of Goa. सेंचुरी मारतलो? Century means 100 centimeters. इंच. Yeah, Martolo. I am positively this one. For the state of Goa, positively it will be 2,540 millimeters. Martolo, sure. तर केपें कुसमण ह्या वाठारांत 2 घरांचेर व्हड चिंचेचें झाड पडलें, मात कसलेंच लुकसाण जावंक ना. ह्या घडणुकेची म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत कुडचडेच्या उजो पालवी दळान घडणूक थळाचेर वचून हें झाड कुशीक काडलें. सुदैवान ह्या घडणुकेंत कोणाकूच दुखापतूय जावंक ना. टीसीपीच्या कलम 39A आड पुराय गोंयांतले नागरीक पणजे टीसीपीच्या कार्यालयाच्या भायर एकठांय आयले. जमीन रुपांतरण आणि पर्यावरण रक्षणाचो मुद्दो उपस्थित करीत हे वादग्रस्त कलम रद्द करपाची मागणी केली. उच्च न्यायालयात ह्या कलमा आड याचिका प्रलंबित आसतना ह्या कलमा अंतर्गत कसलीच नवी अधिसुचोवणी जारी करची न्हय अशी मागणी आंदोलकांनी लावन धरली. नगर नियोजन खात्याच्या कलम 39A आड पुराय गोंयांतल्यान पणजे खात्याच्या कार्यालया मुखार शुक्रारा लोकांनी आंदोलन केले. सरकारा आड लोकांनी निदर्शनां केली. उच्च न्यायालयात ह्या कलमाची सुनावणी निमण्या टप्प्यात प्रलंबित आसतना सरकारान बेगोबेग कलम फाटीं घेवपा खातीर तांत्रीक प्रस्ताव सादर करचो अशी मागणी लोकांनी केली. आपल्या मागण्यांचे निवेदन टीसीपी खात्याक सादर केले. 15 दिसांचे भितर लेखी जाप दिवपाची मागणी केल्या. तशेंच थारिल्ल्या वेळा भितर समाधानकारक प्रतिसाद मेळूंक ना जाल्यार आनी घटनात्मक आव्हान उच्च न्यायालयात प्रलंबित आसतना कलम 39A खाला फुडली कारवाय केल्यार कायदेशीर पर्यायाचो आदर घेवपाची शिटकावणी इनाफीज इनाम संघटनेन दिल्या. Section 39A of the Act permits individual landowners to seek changes in zoning irrespective of the zoning prescribed under RP 2021, including conversion of land from eco-sensitive zone 1 and 2 to settlement zone. The cumulative effect of such individual approvals fundamentally alters the regional plan without following the statutory process prescribed for amendment of the plan itself. Separately, approximately 1,000 applications seeking relaxation of the floor area ratio and building heights beyond the limits prescribed under the building regulation were processed on a case-by-case basis. We understand that such approvals have ceased following proceedings before the Honorable High Court. The Regional Plan 21 is not a private document. It does not belong to Vartika Dagur, who is the chief town planner. It belongs to every citizen of Goa. It is a plan which says हांगा शेतां आमी दवरतली, हांगा दोंगर आमी अशेंच दवरतले. In this patar areas, the sadas we will keep in this way. Jungle also आमी दवरतलो. This is a plan which by law says that 82% of Goa has to be blocked from development. 82%. पण म्हाका इतलेंच म्हणपाक जाय, एक टीसीपी डिपार्टमेंट आख्या गोंयकारांक अशेंच कितें तरी करून उडयतले अशें दिसता तुमकां? आनी आमी आयकतले? आयकचे ना.
म्हणटकीच जबाबदारी आता सगळ्याची वाडटा. हांगा कितलेशे म्हाका सरपंच दिसता, कितलेशे पंचायत दिसता, आमच्या साऊथ गोंयचे चड करून जांची म्हजी वळख आसा ते दिसता. आमी पंचायत लेवलाचेर एक नॉन कॉर्पोरेशन मुवमेंट चालू करपाक जाय. गांधीजीन जसो नॉन कॉर्पोरेशन मुवमेंट चालू केल्लो तसो प्रत्येक पंचायतीन जर नॉन कॉर्पोरेशन मुवमेंट चालू केलो आणि तुम्ही कितलेय 39A केसी हांगा पास करा, आम्ही लायसन्स दिवचे ना. आंदोलकांनी केल्ल्यो मागण्यो. कलम 39A अंतर्गत कसल्योच नव्यो सुचोवण्यो वा राज्यपत्रांतली प्रसिद्धी बेगोबेग थांबोवची. फुडाराक न्यायालयान कलम 39A वा ताच्या खाला दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर थारायल्यार सरकारान आदली कायदेशीर स्थिती परतून हाडपाची जापसालदारकी स्विकारची. कलम 39A चालीक लायल्या उपरांत मेळिल्ल्या, प्रलंबीत आशिल्ल्या, शिफारस केल्ल्या आणि मान्य केल्ल्या सगळ्या अर्जांची एकत्रित भौशीक नोंद पारदर्शकतेच्या हितांत उजवाडाक हाडची. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत कितलेशेच जाण गाडयो चलोवपी इन्शुरन्स नासतना रस्त्यार गाडयो धांवन येतात आनी ही एक धक्का दिवपी गजाल उक्ताडार आयला आनी हाका लागून अपघात जाले जाल्यार व्हड आर्थीक आनी कायदेशीर समस्या निर्माण जावपाक शकता अशी शिटकावणी दिवन येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होन गाडयांचे इन्शुरन्स करपा खातीर 1 म्हयन्याची मुजत दिलेली आसा. ह्या काळात इन्शुरन्सा खातीर दंड लावचे ना, तरी हेर येरादारीचे नियम जे आसात ते उल्लंघन करपी लोकां आड कारवाय जी आसा ती चालूच उरतली अशें ताणें सांगिल्लें आसा. हांव एकूच सांगपाक सोदतां, आमी कॅमेरा घायला लोकांक फायन दिवपाक जाय म्हणून. एक शिस्तान गाडी चलया, कायदे पालन करा आनी एक्सिडेंट रस्त्यार जावपाक जायना. तुमचो जीव सांबाळा, दुसऱ्यांचोय जीव सांबाळा, हो हेतू जावन आसा पयलो आमचे प्रायोरिटी. तेच बरोबर हांव सरप्रायज लोक इन्शुरन्स नासतना गाडयो चलयतात. ते हेजे म्हणजे मिनींग जाणा. इन्शुरन्स नासतना गाडी चलोवप म्हळ्यार सपोज तेंचे कडेन एक मिस्टेक जाली, कोण मेलो गाडये पोंदा, ते पर्सनली लायबल, इन्शुरन्स कंपनी लायबल ना. तांकां बोर्सांतले पयशे दिवपाक पडटले जे कोर्ट सेंटन्स दिता आनी तेंचे लायफ अर्निंग म्हण नाका, फ्युचर अर्निंग म्हण नाका, ती दुसरे फॅमिलीक दिवचे पडटले पयशे. हे लोकांनी चिंतला. इन्शुरन्स नासतना म्हाजी विनंती लोकां कडेन, प्लीज इन्शुरन्स नासतना गाडी चलयनाका. हे तुमचे खातीर हांव सांगता. आमी सध्या इन्शुरन्स नासतना चलयता ते तुमकां आनी 1 म्हयनोभर टायम दितले आमकां. तुमी 1 म्हयन्या भितर तरी इन्शुरन्स करून घेया म्हूण, आनी तेन्ना आमी तुमकां फायन दिवपा ना ते हेजेर. पूण बाकीचे ऑफेन्स आहा तेजेर फायन दितले. हांव तुमकां आनी 1 म्हयनो दिता. कित्याक इन्शुरन्स तुमी करपाकूच जाय, तो कायदो जावन आसा. आनी तुमी करना जाल्यार तुमी त्रासान पडटले. म्हाका तुमी त्रासान पडलेले नाका. प्लीज हेजी काळजी घेया. आनी दुसरे, हांवें सुरवातेर सांगलां तशें, तुम्ही ट्रॅफिक रुल्स तरी फॉलो केले आणि चड करून ओव्हर स्पीडिंग जे करता, चड एक्सिडेंट जाता ओव्हर स्पीडा लागून, तेका लागून ते कॅमेरा घातला आणि दुसरो काय हेतू ना. हांव समजता तुम्ही ऑफेन्स कमीट करना जाल्यार फायन्स तुमकां पडपाना. आमकांय फायन्स करपाची म्हणजे इच्छा ना. आणि तेन्ना हे तुम्ही शिस्तान गाडी चलयतात म्हूण अपेक्षा धरून तुमकां देव बरें करूं दिता. काँग्रेस जर वेंचणुकेच्या 6 म्हयन्या आदी आपलो प्रदेशाध्यक्ष बदलपाक शकता जाल्यार लोकांचो उमेदवारूय जाहीर करपाक शकता. आपूण कुंकळ्ळी मतदारसंघांतल्यान लोकांचो उमेदवार म्हणून वेंचणूक लढयतलो अशें काँग्रेस फुडारी एल्विस गोम्स हाचें म्हणणें. तशेंच राजकी पक्षांक खऱ्या अर्थान भाजपाक आव्हान दिवपाचें आसलें जाल्यार ताणें उमेदवार बेगीन जाहीर करप गरजेचें आसा. अशा परिस्थितीत उमेदवार निवडपाक कळाव करप वा निमण्या वेळार भायल्यान खंयचो तरी उमेदवार हाडप हो गोंयकारांचेर अन्याय थारतलो अशें एल्विसाचें म्हणणें आसा. काँग्रेस मेंबर आसा. आमी ट्रेंड सेटर म्हणपाक शकता लोक कुंकळकार. आमी हें ट्रेंड सेट केलां की लोकांक जाय ते भशेन लोकांनी आपलो कॅन्डिडेट कोण तो डिक्लेअर करता. कित्याक हें करचें पडलें? हे गोंयच्या आज वातावरण तुमी आतां इनफ इज इनफाचे ह्या जे मोठे सभेन आसले, लोकांक कितें जाय तें पॉलिटिकल पार्टी जर दितले आनी BJP गव्हर्मेंटाक जर हरयतले जाल्यार एडवान्स प्लॅनिंग करून आपापले कॅन्डिडेट त्या वाठारांत कोण आसतले तें सांगपाक जाय. काँग्रेसाचो इतिहास पळयलो जाल्यार तितलो बरो ना. इन द सेन्स सेगीत 2 फावटी डिफेक्शनां जाल्लीं आसा. आनी ह्या मजगतीन परत जर लास्ट मिनीट रावले आनी इम्पोर्ट करपाक लागले कॅन्डिडेट आनी तयारी करपाक लागले की फ्युचर डिफेक्शन करपाची, जाल्यार हें खूब गोंयकारांचेर मोठ्यांतलो मोठो अन्याय जातलो. हो टाळपा खातीर आमी आज कुंकळकारांनी पावल मारला
की नॉट विथस्टँडिंग वॉट वील हॅपन आमचो कॅन्डिडेट कुंकळकार असतो चिखोली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो असतो ताका लागून हें जें डिसिजन लोकांनी घेतलां ह्या डिसिजनाक लागून हें पावल म्हाका फुडें मारचें पडलें. आनी खंयच्या पार्टीक बसतले वो इंडिपेंडंट बसतले तुमचो विचार कितें आहा? ते टायम येयल्या उपरांत आमी सांगतले ते कोणूय आसूं. काँग्रेस पक्षान हांवें ऑलरेडी सांगलां आतां रिपीट करता आपलो अध्यक्ष उब्या म्हणजे 6 म्हयने आसतना 6 म्हयने आसतना जर काडूंक शकता जाल्यार काँग्रेस अशें डिसिजन घेवन आपलो लोकांक जाय तो तसो कॅन्डिडेट दिवंक शकता. लोकांक जाय तो कॅन्डिडेट जो लोकांनी निवडून दिला ताका ताणें आपलें बॅकींग दिवचें अशी आमची विनंती. सो पूण तुमी एज अ कॅन्डिडेट म्हणून पिपल्स कॅन्डिडेट म्हणून कुंकोली हेजेर बसतलेच? तें डिसिजन आमचें चेंज जावचें ना. आमी पिपल्स कॅन्डिडेट म्हणून काँग्रेसीचेर बसल्यार सुद्दां हांव पिपल्स कॅन्डिडेट वील बी पिपल्स कॅन्डिडेट ओनली. सो ह्या परिस्थितीन पिपल्स कॅन्डिडेट म्हणून वचपाची तयारी जी दाखयल्या दॅट इज नॉट चेंजेबल. विदेशात नोकरीचे हायस दाखवून फटवणूक करप तशेंच मानवी तस्करी प्रकरणातल्या 3ऱ्या दुबाविताक गोंय पुलिसाच्या गुन्यांव फाट्यान दिल्ली विमानतळावयल्यान अटक केली. पर्यटक विजाचेर पूर्व आशिया देशात धाडून नोकरीच्या नांवाखाला फटवणूक केल्ल्याचो आरोप ताचेर आसून ह्या प्रकरणाचो आतां फुडलो तपास चालू आसा. कला अकादमीच्या सध्या मोडिल्ल्या माचयेचेर कलाकारांची न्हय जाल्यार सरकाराची कला पळोवपाक मेळटा. पुराय माचयेर सध्या झाडां झुडपां वाडल्या. पिंपळान जाल्यार आपली पाळां मुळां थंय घटमूट केल्या. हातूंत सरकाराची घाळपणां नजरेक येता अशें म्हणपाक अतिताय जावचें ना. सध्या कला अकादमीची राखण करपाक सरकाराक अपयश आयिल्ल्यान कला राखण मांडाच्या जाणकारांनी सरकाराच्या नांवान सुपारी फोडल्या. तशेंच उत्तर दिल्ल्या प्रमाण बुन्यादी फातर बसोवंक ना जाल्यार सरकारा आड व्हड आंदोलन करतले अशी शिटकावणी दिलेली आसा. ना ती फायली गव्हर्मेंटाच्या स्टायलीन मूव जाता आणि आमचो त्या गोष्टीकूय आमी तेजो निशेध करता. आणि हे आतां तुमकां आतां एक एग्जाम्पल सांगलें मेंबर सेक्रेटरीन आमकां टास्क फोर्साचे मिटिंगेन अश्युरन्स दिल्लें की कदाचित आमी हेजें काम सुरू करतले म्हणून. कारण तुमकां ही 3री एनिवर्सरी आपण करून दिवचो ना म्हणून पण तो फेल जालो. ना ते सगळे म्हणजे जेन्ना सगळे सारखे करतले न्ही तेन्नाच जावचें पडटलें न्ही ते पार्टली तशें केल्यार ताका कांय अर्थ ना. कित्याक जो 60 कोटी घेवन जो चुनो लायला आमकां टॅक्स पेयरांक तो बेश्टो चुनोच लायला. आनी एक गजाल सांगता तुमी एक गोश्ट फाटल्या दिसांनी म्हाका खूब जाणांनी ते हें केलें ना. एकूच अपेक्षा अशी आसा गेल्या फावटी काम जें जाल्लें पळय न्ही तेन्ना तेंच्यांनी जे खरें म्हणलें हांगासरले स्टेक होल्डर आसले तांकां पयस दवरून पत्रे घालून भितूरल्या भितूर चोरयेचें काम केल्लें. ह्या फावटी तें जावचें ना. हांगा पत्रे जरी घातले जाल्यार भितूर स्टेक होल्डर जे कोण आसतले पळय न्ही ते येवन पळयतले. तांकां इन्स्पेक्शन करपाचो टायम एंड अगेन टास्क फोर्साचो हांगासर वॉच आसतलो. त्यामुळे एक अपेक्षा आसा. पूण म्हाका दिसता एक वर्स तरी आनी बंद उरतली कला अकादमी जर सारकी जातली जाल्यार. थंडपणान कशीच येवची ना आणि आमी कितें करूंक शकता ते तेन्ना दाखयतली. जर तर हांगा जर अजून कन्स्ट्रक्शन सुरू जायना फावंडेशन सुरू करना जाल्यार 4थ्या वर्सा आमी थंडपणान येवची ना आणि हे सरकारान लक्षात दवरचें. आतां आमी आसा ते कला अकॅडमीन ओपन एअर हॉलान हो आदलो आनी आतांचो ओपन एअर हॉल आतां हो कॉलेप्स जाल्यार वो रेनोवेट करता पळय तेन्ना कॉलेप्स जाल्लो मोडलेलो तो फाटल्या 3 वर्सां फाटीं. पूण आजुनूय तेजेर कांयच एक सिमेंटाचो एक फातर लागून लायलेलो ना. पूण आहा ते हिंगा मोडून दवरलेले आहा. हिंगा पयलो एक कावर स्टेज ही आतां तुमी पळयता ती एक स्टेज ओपन एअराची आनी ही कावर केल्ली आसली. ही कावर केल्ल्या पळय ती सद्या मोडन तेजो हे वेस्ट आहले पळय ते सगळे तें काडलेलें आहा. आनी आयज आमचे थोडे कलाकार एक्टिविस्ट आनी कला राखणदार तेणी येवन हिंगा आयज तेजी 3rd एनिवर्सरी हें केल्या सेलेब्रेट केल्या. सो हिंगा तेणी 3rd एनिवर्सरीची फुलां घालून दवरल्या. आनी अशेंय आमकां कळ्ळां हो आतां हिंगा पिपोट जाला आनी एक पिपोट जावपाक बरो व्हडलो जातलो जाल्यार 5 वर्सां लागता. पूण आतां हो 3 वर्सांनी एक हिंगा पिपोट जाला. तो अशेंय ते म्हणटा हो पिपडाक हिंगा पिपडाची सुवात जातली वो कलाकाराची सुवात जातली. हिंगाय पळयत जाल्यार एक पिपट जाल्लो आसा.
सो हे अशेंच हिंगा पाड उरोन वेस्ट उरोन हिंगा अशीच झाडां जातली आनी इतले बरें ओपन एअर आसले पळय ते अशेंच हिंगा पाड जावन उरतले वो हेजेर आतां हे 3 वर्सां उपरांत गव्हर्मेंट कितें तरी तेजेर कोत्तलो हे रेनोवेट कोत्तलो हे तुमी पळय हिंगा आख्खे सगळे पाड जावन उरलेले आहा आनी 3 वर्सां जालीं हिंगा कसलोच इव्हेंट जायना हिंगा एक असो इव्हेंट जातालो धाकट्या इस्कॉलाच्या भुरग्यांचो तेंचो एन्युअल डे आहा जाल्यार एन्युअल गॅदरींग आहा जाल्यार इव्हेंट आहा जाल्यार वो तेंकां रिजनेबल रेटान तेंकां वो ओपन एअर यूज करूंक मेवतालो सो हिंगा कोणाचे बेश्टे धाकटे इव्हेंट आहा रिजनेबल हेजेर जाल्यार ते हिंगा करपाक मेवताले केन्ना एसी ऑक्युपायड आसता तेवूय करपाक मेवताले पूण आतां हिंगा फाटल्या 3 वर्सांनी काम करून हिंगा एकूय काम गव्हर्मेंटाचें हे कायल अकॅडमीन सारकें जाल्लें ना आतां तुमी पळयतात नेक्स्ट मंथान फ्रॉम 1 ऑगस्ट इवन एसी हॉल तेणें रिपेर केल्ले इतले करोड्सांनी पयशे घातलेले टॅक्स पेयरांचे तेवूय सक्सेस जाल्ले ना तिगाय फॉल्ट आहा आनी 1 ऑगस्टाचेर सोडया तेवूय पत्नी बंद करून पत्ते तेजें काम चालू करपाचें आहा आतां तरी काम चालू करून तें काम सक्सेस जातलें टॅक्स पेयरांचे पयशे वो अशेंच वेस्ट करतले आनी आतां ते कलाकार म्हणटा त्या प्रमाणे 1 इयर पुणे लागतले म्हणटा 1 इयर पत्नी एसी हॉल आनी हे म्हणटा बंदूच आहा फाटलीं 3 वर्सां एसी हॉल थोडो ते ओपन आसले आतां तेवूय बंद जातले सो हे कलाकारांक केन्ना यूज करूंक मेवतले आनी केन्ना हेजेर कलाकार आपणाची कला दाखोवन आदले भाशेन तांकां आदले भाशेन काल अकॅडमी मेवतली ती आमी पळयत रावपाची. कलांगूट मतदारसंघातल्या नागोवा वाठारात सांडपाणी व्यवस्थापनात उल्लंघन जाल्ल्याची कागाळ जाल्या उपरांत आमदार मायकल लोबो हाणें पंचायत प्रतिनिधी सचिव आणि भलायकी खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा संयुक्त तपासणी केली. कांय आस्थापनांच्या सेप्टीक टाकयेंतल्यान घाणयारें उदक थेट गटारात सोडटात ते नदरेक आयले. हाच्या उपरांत संबंदीत आस्थापनांचेर खर कारवाय केल्या आणि भलायकी खात्यान कारणां दाखोवपाची नोटीस जारी केल्या. नेम मोडपी आस्थापनांची वीज पुरवण काडपाची प्रक्रिया सुरू केल्या. At this aqua nalla आमचो this is raw sewage, this is toilet water plus kitchen water. See कितें जाल्लें आहा आमी allow करता बिल्डिंगां बांदपाक but the sewerage cannot be given to the nallas and that all water is going to get polluted, fishes will die. Secondly आमचे भुरगे थिंगा फिशिंग करता हें जावंक जायना. आमचे लोकल लोक रेंटाक रूम बांदतात तेणी आपली सेवेज ओन ट्रीट करपाची गरज आहा. आयदर यू पुट अ ट्रीटमेंट प्लांट और यू डोंट गिव रूम्स ऑन रेंट. इट इज व्हेरी सिंपल. हुएवर इज डुईंग बिजनेसीस एवरीवेर हॅज टू टेक देअर ओन दिस थिंग. तुवें खंयसरूच म्हणूंक शकना की बाबा आपणे भाट्याक धरले आपल्याक पयशे येता आपल्या जो धंदो आनी मागीर तूं काडून ती सेवेज हितून सोडटलो आनी आमच्या नल्लान पावतली. थिंगा पळय कितें जाला तो आख्खो नल्ला. इट कॅनॉट बी. तुमी आनी हे दोगूय जाण आसले ते तेंच्यांनी तेन्ना हेंच्यांनी सोडलेली आनी तुमी सोडलेली. तुमी आख्खो पंप मारून सोडला जावं म्हणजे सेप्टीक टँक ओवरफ्लो जालो पंप मारलो आनी सोमतीच सोडली. लोकांच्या मनरिजवणे खातीर आशिल्लो केपें पालिकेचो भौशीक गार्डनात तात्पुरती कोयराची रास पातळिल्ल्यान लोकांनी खर नाराजी उक्तायल्या. अशी बातमी गोमंतक टीव्हीन ही उक्ताडार हाडल्या उपरांत ह्या बातमेची दखल घेत केप्यां नगरपालिकेन गार्डनाची सुवात नितळ केली. तुम्ही पळयता आमी आसा केपें गार्डनाक आनी आयज परत एक फावटी गोमंतक टीव्हीचे इम्पॅक्ट तुमकां दिसून येयला. काल आमी हांगा ती गार्बेज डंप केल्ली म्हळ्यार जे स्क्वेर आसा म्युन्सिपल केपें म्युन्सिपल स्क्वेर सायडीची तण आनी बाकीची निवळसाण केल्ली ती घाण हाडून गार्बेज हाडून हांगा डंप केली. तशेंच हांगा एक बकेट आसली फुटलेली आनी तेतूर उदक स्टोर जावन नाशिल्लें आनी आमी हांगा तो हेल्था वायज तशेंच हांगा खंय तरी ती गार्बेज खंय तरी जुमाणी आनी हें येवपाची शक्यता हें आमी
इशू हायलायट केल्लो आनी तो विथीन 24 hours KPM म्युन्सिपाल्टीन हेजेर ताबडतोब एक्शन घेतलेली आसा आनी जी घाण आशिल्ली गार्बेज आशिल्ली ती निवळ केल्ली आसा आनी ती बकेटी थंयची हालयल्ली आसा. हेजेर दिसता की फाटले खूब दिसांनी हे गार्बेज हांगा करूं नाशिल्लो अशें काल आमकां लोकांनी सांगलें आनी खंय तरी जेन्ना गोमंतक टीव्हीन हायलायट करतरी विथीन 24 hours हो इशू हांगचो जो घाण आशिल्ली ती निवळ जाल्ली आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर. दिवचलच्या बाजारांतले धोकादायक स्टॅरकेसी पोंदा आशिल्ले स्टॉलां जी आशिल्ली ती निमणे एकदाची काडपाक सुरवात केलेली आसा. शुक्रारा सांजे पालिकेन ही मोहीम हातान घेतली. सांजे मेरेन कांय स्टॉलां काडली. ह्या स्टॉलवाल्यांक गणपती पुजन माटवात स्थलांतरीत करतले देखून आतां थंय नवीन स्टॅरकेस बांदपाचो मार्ग मोकळो जालेलो आसा. स्टॉल काडटना मात कोणेच हरकत घेवंक ना. धोकादायक आणि केन्नाय मोडपाच्या अवस्थेत आशिल्ली पालिकेच्या बाजारांतली प्रकल्प इमारती स्टॅरकेस 40 वर्सां पयलीं बांदिल्ली. आतां हे स्टॅरकेसीची सामकी दशा जाल्या. ह्या स्टॅरकेसीच्या स्लॅबाचे कुडके पडपाक लागल्यात. ही स्टॅरकेस कोसळून एखाद्या वेळार दुर्घटना घडपाची शक्यताय आशिल्ली देखून विक्रेत्या सयत ग्राहकां मदीं भंय पातळिल्लो. हे स्टॅरकेसी पोंदान नव विक्रेते स्टॉलां घालून धंदो करताले. सुरक्षेचो उपाय म्हणून ही स्टॅरकेस काडटात अशी माहिती अधिकाऱ्यांनी दिली. एक कितें आतां काडटा तुमी? ना हे सद्या गाड्या करा आहा पळय ते स्टॅरकेस आहा पळय ती सद्या फूल हें जाल्या सेफ्टी कन्सर्ना खातीर तांकां आमी शिफ्ट करता. सद्या तांकां आमी हांगासर तात्पुरते आमी गणेश स्टेडीन शिफ्ट केल्ले आसा. कित्याक ती केन्ना हें जावं शकता पडों शकता अशी तेजी शक्यता आसा. ती सामकी डिटोरेटेड अशी कंडिशनान आसा. साधारण कितके वर्सां जातली हे बांदूंक? एक 40 to 45 years जातली. पण ते बेगीनूच रिपेर करतले दुसरी बांदतात काय रिपेरिंग करतात? आतां सद्या आमकां ऑर्डर तांकां वकेट कर म्हणून आसा कित्याक तांच्या सेफ्टी कन्सर्ना खातीर. मागीर आमकां CO फुडले डायरेक्शन दितले कितें करपाचें. सद्या काय सांगू ना. गणपती स्टेडीन शिफ्ट केले हय पण त्यांच्यान कोणी ऑब्जेक्शन बी हाडूंक ना न्हू? ना सद्या तरी ऑब्जेक्शन काय ना. पण तांकां हे दिल्ली नोटीस दिल्ली? नोटीस बी सगळी दिली तांकां. 15 दीस तांकां नोटीस सगळी धाडलेली. 5 वेंडर्स आहा तांकां धाडलेली आनी गाडेकारांक आतां हें दिल्या. कितके आसा ती शॉपां? 5 आहा वेंडर्स आनी गाडेकार आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. केपेच्या गोवळ कोटंबी वाठारात बिबट्यान गायचेर हल्लो केल्ल्याची घडणूक घडली. ह्या घडणुकेक लागून थळावे आनी शेतकऱ्यां मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालें. रानवटी जनावरांनी वाडट्या प्रमाणात लोकवस्तींनी येवप हे चिंतेचें कारण जाल्ल्यान रान खात्यान बेगोबेग थळावे जागो आसा थंय तपासणी करची अशी बिबट्याच्या हालचालीचेर लेगीत नदर दवरची अशी मागणी थळाव्यांनी केला. आमगेले काल हांव दूद काडूंक गेलो म्हणजे एक पाडक अकस्मात पाडक मरण आसा. त्या पाडका चयल्यार हांवें मागीर तें कितें जाणां मेल म्हणून हांवें ताका पुल्लें. मागीर आतां हांव सकाळीं येयलो हांकां ते गायान दूद काडून थंयच्या येयले म्हजे न्ही 2 पाडकां वागान मारले आतां म्हाका वागान मार म्हणून आतां फॉरेस्टान सांगलें. वागान दोतोर आयले आतां आमी हे पाडकां म्हाका भिरांत दिसता. भुरग्यांची राती भुरगीं येता वयताय. आतां गांव आयला आमी कितें करप एक मातशें धरपा हें करें. आयज सकाळीं तेणी डॉक्टराक पयलो कितें जालें काय म्हणून चोवपाक. मागीर डॉक्टरान सद्या एक मातसो जीव आहा तेका इंजेक्शन मारलां आनी मागीर फॉरेस्टाकूय पयलें. फॉरेस्टान सांगलां की हें बिबटी वाग्याक काम जावपाक शकता कित्याक तेंची गोड्याक घास मारलो आहा. गोड्या हें केलो आहा तेणी आनी हांव मागता फॉरेस्टा लागीं हें जाता तितले बेगीन तांकां बिबटी वाग्याक तर हे आशिल्लें गोमंतक टुडे हे बुलेटीन. मेळ्ळो गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.